आमचे बियाणो आणि सारे वाटप कार्यक्रम आमच्या मध्ये हा आमचे साळगावचे लाडके आमदार श्री केदार नाईक, आमचे ZP संदीप बाब, बियाण पंचायती सरपंच रेश्मा बांदोडकर, माझे पंच वांगडी संतोष, अंकिता सुवर्णसिंग राणे, आमची अश्विनी मॅडम, सेक्रेटरी केशव बाब, BDC करण, मागीर आमचा तलाठी सर्वेश, आमचे सगळे शेतकार भाव, आमचा मोहन वांगणकर म्हणून आमचे सगळं विठू आमेरकर हा, सगळे आमचो पेले हा, आमचो जेवियर हा, तातू हा, सगळे आमचे हे हार्डवर्कर भाई रोहिदास कामत, मार्गरेट, सगळी आमची ही बऱ्या हेतून हांगा आमी व्हडा उमेदीन शेतां करता, वर्सान वर्स आमी पळयता. आनी पंचायतीचो ल्हानसो वांटो म्हणून तांकां आमी अशी आमी बियाणो दिता, सीड्स दिता, तांकां मागीर आमी सारें दिता. आनी सगळ्यांत मोठें काम पंचायतीन केलां म्हणटा तें आमचे म्हाका दिसता 3रे वर्स आमी ट्रॅक्टर जो हाडलेलो, हो ट्रॅक्टर इतको बरो पडला शेतकारांक जे शेतां करिनासले, तेंचे कडेन जोतांक लागून जे तांकां त्रास जाताले, ट्रॅक्टर विलेज पंचायत पिलेनान हाडना फुडें वर्सान वर्स शेतां करपी आमचे फार्मर्स परत ह्या शेताच्या हितून आमच्या ह्या फिल्डान येवंक लागलेले आहा. तशेंच हे फावटी आनी एक ट्रॅक्टर आमकां सांगलीच्यान हाडचो पडलो, बेगान जावचें म्हणून शेतां. तशेंच आमी मे म्हयन्यान, एप्रील मे म्हयन्यान JCB घालून सगळे नाले, सगळे तेंच्यो शेतांच्यो खळयो आहा त्यो क्लीन करून दिल्ल्यो तांकां. आमचो एकूच पंचायतीची आहा की एग्रीकल्चर हें आमचें प्रमोट कशें करप, आनी एग्रीकल्चर प्रमोट करता आसतना आमदाराचोय खूब सपोर्ट मेळटा आमकां. WRD ऑफिसरांक घेवन म्हाका दिसता हेच पंचायतीन 2-3 मिटिंगो आमदारान घेतलेल्यो आहा सगळ्या ऑफिसरांक हाडून. आनी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट प्रोएक्टिव्ह आहा, ते आमकां खुबश्यो आमकां फॅसिलिटी दिता. आनी एज अ पंचायत आमी शेतकारांक सांगच्या, आमच्या बांधवांक सांगच्या पयलीं आमी कशें आमी पयलीं करून दाखयता पंचायत. आनी हे स्वयंपूर्ण आमी जे आमी लागवड केल्ली आहा आमच्या आल्टो पिल्यान ह्या पाठाराचेर, आमचे कितकेशेच आमी केळीचे घड काडटा, थंयसर भेंडे काडटा. अजून आमी जे आमी सेल्स करपाक आमी स्टार्ट करूंक ना, तरी आसतना आमी कोण आमचे कोण वेल विशर लागीं आहा तांकां आमी दिता. आनी अशा तरेचो हो उपक्रम आमी मागता सगळ्यां कडेन. ह्या हितून हॉर्टिकल्चरान सगळे शेतकार बांधव आमचे येवचे, ज्यो स्किमीज गव्हर्नमेंटाच्यो एग्रीकल्चर त्यो घेवच्यो. आमी कशें आमकां आतां पंचायत म्हणून सध्या आमी कृषी कार्ड आमचे आमी अप्लाय केल्ले आहा पंचायतीचे. ते जातूंत आमी फेन्सिंगाक ह्या शेतां सगळी आमची आहा, फेन्सिंग हांगा आमी करपाचो आमचो एक उपक्रम आमचो तो एक आमच्या लक्षांत आहा. आतां आमी ह्यात गेल्या 15 दिसाक जवळ जवळ 75 आनी पयलींची आमची गोरवां 125 सुमार गोरवां ह्या वाठारांत सकयल आसतली, सगळी आमची गोशाळेन येयल्ली आहा. आमचे कडेन पिल्यान पंचायती कडेन जे आमचे कडेन कितें घडटा हातीन, आमचो जितको आमचो एफर्ट आमी लायता की ही शेतां जावची, फार्मर सगळे येवचे, हांगा शेतां लायतकूच तेजी देखभाल करपाक जाय, गोरवांनी शेतां खावंक जायना म्हणून ती आमी गोशाळा व्यवस्थीत केल्ली आहा थंयसर. हांव मागता तुमचे कडेन, तुमी जेन्ना तुमचे भात काडूंक वयता गिरणीचेर तेन्ना कितें पुणो बिणो कितें उरता तुमचो जाल्यार ते आमच्या गोरवांक हाडून आमच्या गोशाळेन दिवचो, इतकेंच तुमचे कडेन मागता, आनी कांय नाका. फक्त आमकां तो पुणो इतको तुमचो मेळत जाल्यार आमचीच गोरवां ही, आमच्याच ह्या शेतकार भावांची, तीच आमच्या गोरवांक बरें पडटलें. आनी तेच्या पयलीं कडेन तुमचे कडेन जाल्यार पेंड बीन कितें आसलें तुमी दिवचे अवश्य, तुमचे कडेन घडटा जाल्यार. आमी असो तरेचो हो उपक्रम पेयण पंचायतीन आमचो सगळे आमचे पेयण आमचे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह हांगा ते सगळे एक्टिव्ह बरे आहा. आनी हे एक्टिव्ह कित्याक आहा तुमच्या सगळ्या सपोर्टान, सगळे आमकां बरे सपोर्ट करता, आमचे सगळे आमचे ग्रामस्थ पेयणचे बरे सपोर्ट करता. अशेंच तुमचो मोग प्रेम आसूनी, तुमचो सपोर्ट आसूनी, बरें काम करुया आनी आमचे बरें ग्रीन आनी क्लीन आमचे पिल्यान आमी देवया. थँक्यू. एव्हरी इयर वर्सान वर्स पिल्यान पंचायत हे सारें आनी बियाणे वाटपाचे कार्यक्रम हांगासर करता. उद्देश इतलोच की जी शेतां आमच्या गांवांत आसा ती सगळी शेतां रोवपाची. कितेंच कोणेच आपलें शेत पाड्याक दवरप ना, कारण अशी एकमेव पंचायत आसा जी पिल्यान पंचायत आसा. ही सगळ्यो फॅसिलिटी आमच्या लोकां खातीर दिता, जावं तो ट्रॅक्टर, जावं ती JCB केन्ना कितें जाय जाल्यार, जावं ती गोशाळा केल्ली आसा, गोरवां सगळीं शेतां खाता म्हणून. जे लोकां खातीर लोकांच्या बेनिफिटाक जे करपाक जाय तितले पिल्यान पंचायत सदांच फुडें वयता आनी काम करीत आसा. हे सगळें करता आसतना आमदाराचो आमकां बरो सपोर्ट मेळटा. केन्नाय कसलें काम असलें ताका सांगलें जाल्यार सदांच तो फॉलोअप करून ते काम फुडें व्हरता. तुमकां सांगचें म्हणल्यार जे आमकां हे पिल्यान पंचायत आमी निमणे फाटी असल्या कारणान आमकां सदांच उदकाचो प्रॉब्लेम सदांच चड आसता. आनी सदांच लोक हे म्हणटा की आमकां उदीक ना, पूण आमदारान 15 MLD ट्रिटमेंट प्लांट जो आमच्या इंडस्ट्री कडेन हाडलेलो आसा तेजें काम चालू आसा. त्या खातीर थोडोसो रस्तो पायप वयर हाडटा आसतना थोडोसो सालिगांव सायडीन रस्तो मातसो पिड्यार जाल्लो आसा, पूण तेवूय काम चालू आसा. पूण हें काम जातकीर
हे जे आमकां त्रास जाताले ते सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. सब स्टेशन हाडलेले आसा वयर, जे आमकां लायटीक त्रास जाताले ते सब स्टेशन तर वयर हाडलेले आसा. तेजें काम रोखडेंच चालू आसा, रोखडेंच तेजें इनॉग्रेशन जातलें. ही बरी बरी कामां आमदारान आपल्या हातीन केल्ली आसा. आणि जे आमी जिल्हा पंचायत म्हणून जे म्हाका कितें काम करपाक मेळटा, जो डेव्हलपमेंट करूंक गावता तो सतत आमी करीत आसा. रोखडेच थोड्या दिसांनी आमदारान आतांच आमचो पेदरून चल्लेले हांगासर केन्ना आमचो पंचायत घर केन्ना जातलें काय म्हणून आमदारान सांगलेलें येता त्या एक 8 ते 10 दिसां भितर हांगा फावंडेशन स्टोन जातलो आमच्या पंचायत घराचो. तसोच एक बरें हॉल आमकां हांगासर पळोवपाक मेळटले. ही इनिशिएटीव आमच्या आमदारान घेवन आनी आमची पंचायत आमी सगळे मेळोन हे सगळे करपाचे सगळे ठरयल्ले आसा. हे फक्त आमच्या गांवा खातीर, आमच्या लोकां खातीर केल्ले आसा. अशी खुबशीं कामां आमकां करपाक जाय. पंचायतीन जे भेंडे आमकां पळोवंक मेळटा, केळी आमकां पळोवंक मेळटा, हे सगळी आमकां एकमेव एक पिलेन पंचायतीन तुमकां पळोवपाक मेळटले. तुमी सगळे वचून खंय तर दुसरे पंचायतीन पळया आनी पिलेन पंचायतीन पळया. सदांच ही बरी बरी कामां ही पिलेन पंचायत करीत आसा. ही फक्त तुमच्या खातीर, कारण तुमी लोकांनी आमकां सपोर्ट करून ह्या स्थानाचेर दवरलेले आसा. खरेंच एक उमेद कशी दिसता सदांच पिलेन पंचायतीन कितें फंक्शन घडटा जेन्ना स्वयंपूर्ण गोंय हो उलो आमकां चीफ मिनिस्टरान दिल्लो गोंयाक लागून, तेन्ना म्हाका दिसता पिलेन पंचायतीन हो सिरियसली घेतला. आनी पिलेन पंचायतीतलो भाग स्वयंपूर्ण कसो करप हो म्हाका दिसता पिलेन पंचायतीन आनी तेंच्या सगळ्या पंचायत मेंबरांनी आमकां दाखयल्लें आसा. आमी सदांच म्हणटा की आमी एक टीम कशें काम करता आनी टीम कशें काम करतकूच टीम वर्क सदांच बरो जाता. पूण खरेंच अनेकदा हांव कौतूक करप कशें दिसता की ज्या तरेन पिलेन पंचायत आमी तरी उरलेल्या पंचायतींनी सारें आतां वांटलां, पूण गेल्या 10 वर्सां कंटिन्युअसली ते सारें वाडटा, बियाणें वाडटा. आपल्या लोकांक लागून ट्रॅक्टर तेंच्यांनी अरेंज केलेलो आसा. एडिशनल ट्रॅक्टर जाय तोय तेंच्यांनी सांगलीच्यान अरेंज केलेलो आसा. तेंच्या पंचायतीक टँकर हाडलेलो आसा, ट्रक हाडलेलो आसा. अशें विविधशीं तेंच्यांनी कामां आपल्या पंचायतींतल्या लोकांक लागून घडोवन हाडल्या. हें हांव सदांच म्हणटा की दुसऱ्या पंचायतींनी हेजेर शिकपाची गरज आसा. तेंच्यांनी पिकॉक गार्डन केलें, तेंच्यांनी गौशाळा केली, तेंच्यांनी ते हितून आतां तुमी सगळी लागवण ग्रीनलँड फार्म्स हितून ही लागवण सगळी तुवें पळयल्या. अशी इनिशिएटीव खंयच्या पंचायतीन तुमकां दिसची ना. कितें आसा इंटेंट आसपाक जाय, तें काम फुडें सरून काम आपल्या लोकांक लागून करपाचो एक आपल्या भितर एक हें आसपाक जाय की चिंतप आसपाक जाय. आनी म्हाका दिसता हें चिंतप हो इंटेंट पिलेन पंचायतीच्या भितर आसा. ते आपूण पयलीं एक एग्जाम्पल म्हणून दाखयतात की झाडां लावची, गौशाळेन गायो तेंच्यांनी बऱ्या भशेन पोसून दवरल्यात. आपल्या गांव कसो ग्रीन करप, आपल्या गांवांत शेती कशी वाडोवप, आपल्या गांवांत फ्रूट बेरिंग ट्रीज, मेडिसिनल ट्रीज कशी लावप. कालूच आमी डिस्कस करताले की एडिशनल टाकयो कश्यो आमच्या गांवांत हाडपाच्यो, त्यो वयच्या नव्यो कश्यो हाडपाच्यो, जे करून संदीप बाईन सांगलें तो उदकाचो प्रॉब्लम जो आसा गांवांनो कसो सुटावो करपाचो. हे सगळे म्हाका दिसता कंटिन्युअसली स्टेप बाय स्टेप पिलेन पंचायत करीत आसा. आनी ताका लागून हांव तांकां सदांच तेंची सदांच तांकां एक फाटीर थपथपान हांव सदांच सांगता आनी गर्वान सांगता की पिलेन पंचायतीचें एक्झाम्पल आख्खे गोंयभरच्या पंचायतींनी घेवपाचें म्हणून. आयज हे बऱ्या दिसाक बरे सारे वाटले, टायम टू टायम सारे वाटले, टायम टू टायम ट्रॅक्टर दिले. तेज्या पयलीं स्वर्ण सिंगान सांगला तशें JCBs घातल्यो, ते सगळे क्लीन केले, नाले क्लीन केले, वॉटर लोकूंक जावंक ना हेजेर खात्री घेतली. सो ही सगळी इनिशिएटीव म्हाका दिसता पिलेन पंचायत घेत आसा आनी आपल्या लोकांक लागून घेत आसा. हांव खरेंच अनेकदां तुमचे सगळे शेतकार भावांचे देव बरें करूं म्हणटा आनी एकूच रिक्वेस्ट करता की शेतां जी आसा ही शेतां पडीत दवरिनासतना म्हाका दिसता आमी करपाची गरज आसा. जेन्ना आमकां इतली सवलियत इतली फॅसिलिटी आमकां मेळटा पंचायती कडल्यान, तेन्ना म्हाका दिसता आमी एक पावल फुडें मारपाक जाय आनी जी पडीत शेतां उरल्या ही आमी लावपाक फुडें सरपाक जाय. आतांच आमी थोडे टायम पयलीं डिस्कस करताले, म्हाका दिसता सरकारा कडेन आमी मागताले की सबसिडी वाडोवन शेतकाराक आनीक कसो सपोर्ट जातलो, जावं आनीक तेंचे फॅसिलिटीज एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाच्यो कश्यो आनीक वाडोवंक जातल्यो, कश्यो वाडोवंक जातल्यो ह्यो आमी हें करतालो. आमी लास्ट टायम हांगा मिटींग घेतली तेन्ना आमकां फेन्सिंगाचें एक सांगलेलें की फेन्सिंग तेंच्यांनी ऑलमोस्ट 70-80% सबसिडी जी आसा ही ते दिवपाक रेडी आसा आनी उरलेले 20% आसा ते आमी आनी पंचायत दिवपाक रेडी आसा. सो ह्या सुद्दां स्किमीक कोण कोण म्हाका दिसता फुडें करून जर घालूंक सोदता जाल्यार आमी तेंच्या वांगडा आसा, आमी सगळे आमचे शेतकार भावा वांगडा आसा. एक लॉंग पेंडींग इश्यू सगळ्यो कोमुनिटान आनी टेनन्सी हो इश्यू म्हाका दिसता की गोंयभर आसा. सो येता ते एसेंब्लीन हेजेरूय आमी डिस्कशन करपाचें हांव CMा कडेन उलयलां. हेजेरूय भरपूर डिस्कशन जातलें की टेनंट जे आसा म्हाका दिसता शेतां तेंच्यांनी इतली तेंची जनरेशनाक ती शेतां हाज्या
कडल्यान बापाय कडल्यान भुरग्यांक मेळिल्ली आसा पूण ते सगळो तेंचो हें आसा टेनन्सी आनी ते सगळे कम्युनल कडेन आसा सो ताका लागून ही ओनरशीप आमच्या सगळ्या शेतकारांक मेळची हेजेरूय म्हाका दिसता एक नवो कायदो हाडपाची गरज आसा ताका लागून येता ते एसेंब्लीनूय आमी हेजेर आवाज काडटले सगळे सांगपाचें म्हटल्यार आमी सगळे एकठांय जावन आमच्या फार्मर भावाच्या वांगडा आसा फक्त तुमी एक पावल फुडें मारून पडीत जी शेतां आसा ती तुमी तुमच्या सायडीच्यान लावपाची गरज आसा आनी म्हाका खात्री आसा की सगळ्याकून चड शेतां कित्याक आमी सदांच ह्या वाठारांत पास जाताना माडांनी म्हणटा आसतना सगळी ग्रिनरी आमकां दिसपाक मेळटा सगळ्याकून ग्रिनरी पिलेन पंचायतीन सुवेज आसा सो तुमचंय कर्तव्य आमचेंय कर्तव्य आमी निभोवया आनी उरलेली सगळी शेतां आसा जावं खंयचे हितून आमकां फ्रूट बेरिंग ट्रीज लावंक मेळटा ही सगळी आमी लावया थोड्या दिसांनी आतां हेजे आसतले फॉरेस्टाची झाडां मेळटली कवाथे मेळटले फ्रूट बेरिंग ट्रीज मेळटली ती आमच्या घरांनी पोरसांनी व्हरून खंय ओपन स्पेसीस आसा थंय व्हरून लावया आनी आमच्या पिलेन आनी एकदां ग्रीन करुया तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू व्हेरी मच